आज आमी हा तोरेनवाद जंक्शन जो आसा गोगोळ बोड्डा फातोड्डा बोड्डा हिंगा हा आनी तेजे ह्या जंक्शनाचे सोभोंवतणी पळोवपाक गेले जाल्यार तुमकां देखावा दिसतलो सगळो एडवर्टायजमेंट जाल्लो आहा. व्हडलो व्हडलो टावर घातलो आहा हिंगा, मागीर ती जंक्शन बॉक्सिसींग घातलो आहा. तुमकां सगळें पळयल्यार चारी कोणशांनी ताका एडवर्टायजमेंटांनी भरलो आहा आनी ताका सोमको बंद असो करून दवरलो. आयच्या सुवातेर आमी उबे आहात तो आमचो भाव तोरेनवाज, तोरेनवाजाच्या जंक्शनाचेर आमी उबी आहात. आनी आयज हो व्हिडियो घेवपाक हो इश्यू तुमच्या मना मुखार दवरपाक एक कारण आहा. कित्याक हो तोरेनवाज आमी हे वटेन आमी वचपाचे सोदनाय, पूण तोरेनवाजाचो स्टेच्यू आहा म्हूण आमकां खबर ना, खूद म्हाका खबर ना तोरेनवाजाचो स्टेच्यू आहा म्हूण. आतां कित्याक खबर ना, कित्याक तोरेनवाजाचो स्टेच्यू घातला ह्या जंक्शन म्हणून केलो ताका, आनी तेज्या माथ्यार सगळे एडवर्टायजमेंट घातलो हय. हो एक दोळ वेस्ट सायड म्हणून एडवर्टायजमेंट घातला, फाटल्यान एक दोळे घातलो हय, टावर घातलो हय, ते बॉक्स घातलो आहा. जाल्यार तुमची जी तर उरपा आसलोली तोरेनवाजाक हो इनसायड कित्याक करपाक जालो त्या स्टेच्यू घालून. ह्या तोरेनवाजाक हो इनसायड सोंपता. हो तोरेनवाज म्हणटा तो म्हजे आनी तुजी भाज तुमचे भाजे मनीसू त्या तोरेनवाजान कितें केलां, गोंयची भासत कितें केलां हे हांवें म्हज तोंडान सांगपाची गरज ना. दर एक गोंयकाराक हो तोरेनवाज कोण आनी त्या गोंय तोरेनवाजान गोंयची भासत कितें केलां तो दर एक गोंयकार खबरा दर एक गोंयकाराक. आतां ही परिस्थिती पळय जाल्यार दूख भोगता. तेजे तकले वयर ते एकवेळ बोट घातलो आहात आनी हे तोरेनवाज आमच्या भावाचें घर पयस न्हू हेच वाड्याक ते वटेनूय. आतां म्हाका तर इतली दूख भोगता, आमकां इतली दूख भोगता जाल्यार तेज्या घरच्यांक कितली दूख भोगतली. जो आमचो पूत तो तरणाटे पिरायेने गोंयचे पासो तेणें बलिदान दिलां, तुज्यान तुजे भाशेन तो बसोन नासलो, हें बलिदान केलां हे चळवळीचो गोंयचे गोरजेचो आवाज हे चळवळीचो तो भागेली आसलो. तरणी पिरायेर रोगांतल्यान गुणवणी गरम आसलें ते तरणी पिरायेर आपूण गोंयची पासत कितें करतलो, हे गोंयची पासत हे पांय भुंयचे पासत आपूण झुजतलो, मांय भाशे पासत आपूण झुजतलो हे तरणाट्याच्या रगतांत आसलें. पूण आज ह्या तरणाट्याच्या स्टेच्यूची हालत आमी कितें केल्ली आहा लज दिसता हें पळोवन. कित्याक हो सादारण मनीस न्ही, हो एक रियल हिरो, हो ट्रू हिरो, हो गोंयचे मातयेचो पूत गोंयचो हो सारको हिरो म्हणटा हे. इवन आमकां सपन आसतलें तेजे फुड्या मुखार रावपाक, कित्याक तेणें असली काम केलां आपल्या तरणी पिरायेर आपल्या गोंयची पासत तेणें जीव दिल्लो आहा. पूण आयज आमी तेजो मान राखपाचे मनीस आमच्या जायत्या अधिकारी आहात तेंकां तें पळोवन गेलें ना. कित्याक ती भावना तेंचे मदें ना, जे तेणें तो बलिदान दिला ते विचार आमचे मदीं केन्ना येवंकूच ना. ताका लागून ही परिस्थिती जाता. ते गोंयची भाशेंत आमी कांय करनात न्हू, फकत ना पाड घालपाक जाल्ले आहा. पूण ही भावना ह्या लोकांची स्पेशली फातोड्डेच्या लोकांची ही भावना दुखल्या, आमची दुखली ती बरी आहा. आयज जायते जाण म्हणटाय गोंयकारपण सांबाळपाक जाय, गोंय गोंयकारपण आनी हे करतात. खरें तुमकां गोंय गोंयकारपण सांगता, गोंयचो पुतान कितें केलां हेजो मान दवरपाक हेका ही सुविधा मेळपाक जाय आसलोली. हो एडवर्टायजमेंट नाका आसलोले, हे एडवर्टायजमेंट तेजे तकले वयर घातलो हय, हें जावपाक नाका आसलोलें, टावर काडून तेजे तकलेर घातलो हय, हें नाका आसलें. सो हांव हात जोडून मागतां, विनोती करतां तुमचे कडेन कन्सर्न ऑथोरिटी आहाय तेंचे कडेन, हो एडवर्टायजमेंट आमच्या मानीस तोरेनवाजाचे तकलेर तुमी घालचे न्हू. तुमकां एडवर्टायजमेंट करूंकूच तर जाय आसलोलो, ती सोंपला करें तेका लिपोवानी हो स्पेशली ताका दिल्लो तुमी जागो, हे वाड्याचो पूत तो हो जागो ताका दिल्लो जंक्शन तेज नांवार केल्लो जाल्यार ते गेलो तेज जंक्शन काडून हे घेतात ते टावर घेतात. ताका आनी मान उरलो घेतलो बलिदान दिल्लो मनीस हो ट्रू हिरो. आनी एक दिसता एक पावल म्हणटा हो ट्रू हिरो हो आमचो हऱ्यांनी पूत एक गोंयचे माती पासो झगडलो तो. सो हांव आज चडून मागतां तुमचे लागून एक कन्सर्न ऑथोरिटी लागून ऑथोरिटी कडेन हे सगळे एडवर्टायजमेंट काडचे आनी ताका रिस्पेद आनी मान दिवपाक जाय तो ताका दिवचो आनी हे सगळें जे पळय मेंटेनन्स आहा तें करचें. बलिदान दिल्लो मनीस तो तरणाटो तो म्हजे आनी तुजे पासून न्ही, गोंयचे राजभाशे पासून गोंयच्या स्टेटहूडा पासून तेंचो हे आसलो हेतू आसलो, गोंयचे स्टेटहूड गोंयची राजभास आनी एज स्केड्यूल
आज जे प्रिंटींग आमच्या नोट्सांगेर जे कोंकणी भाशेन तें बरयलो आहा न्हू, हे हेका लागोन हो दर्जो आमकां मेळचो म्हणून हे तरणाट्याच्या रगताक आलोलो हे मागीर कांय वर्सां फाटीचें जालां आसतलें. बट गोंयचे राजभाशेचो न्हू जेन्ना हे तरणाट्यान बलिदान दिल्लें डिसेंबरा म्हयन्यांत, 2 म्हयन्यां ती चळवळ आनी नेटान पेटली आनी हे 2 म्हयन्यां मदीं आमकां राजभाशेचो हो आमकां ऑनर मेळ्ळो. आयज आमी तेजी पर्वा करतात, हें आमी करची न्हू. हे दोर हे गोंयकाराक हट केल्लो आहा, एसली तुमी ऑथॉरिटी कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तुमी रॉंग डिसिजन घेतात. तेणें तेजी फामील कितली दुखली आसतली, वो वाड्याचो जे जाणट्यां कडेन इंटरेक्शन जातालें न्हू, तेंची भावना दुखल्या, इमोशन, ते तरणाट्याची दूख तेंचे आजून मेरेन थंय काळजांत आहा. तेंकां खबर आसतली ना जाल्यार यो आनी तुमी विचारें तेंच्या तेंची भावना तुमी कितली दुखयली ती. सो आनी एकदां आज जोडून जाल्यार मागता हे मातशा हो तेजो दर्जो तेका मान मेळपाक जायो तेका तुमी दिवचो. तातूंत आनी एक उपकार मागता, स्टेच्यू घेतलो मान करूंक जाय म्हूण केलो हें जावपाक जाय, तेजें मेंटेनन्स आसपाक जाय. हिंगा लॉन जाल्यार लॉन घालपाक जाय, फाटल्यान सगळें फुटोन गेलो तेजें उपकार करून मागता मातशें तुमी मेंटेनन्स हेजें करचें. आमचो पयशे आमचो आसतो तो, बट तेका मान फावो तो तेगेलें कामाचेर तेगे नदर ना जाल्यार एवरी वर्साक 20 तारखेर येतले फूल घातले बाल्टीम कोतले वयतले. टावराचेरूय तुमी मातशें नदर मारची, टावर काडून उडयचो. कित्याक मान म्हणल्यार हेजोच स्टेच्यू आसपाक जाय आसलो, काडून तो दुसरे कडेन हुंय घालचो तुमी. हो येदो टावर तेज तकलेर घातलो तो, हेका कितली इन्सल्ट तो तुमी इन्सल्ट देख न्हू. हो इन्सल्ट दर एक फातोड्डेच्या लोकांक, दर एक गोंयकाराक. सो हांव मागतां जाता तितले बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटीन हे टावराचेर नदर मारची, हे एडवर्टायजमेंट घाल्लो हा ते मातशें काडून उडोवचें आनी हेजें मेंटेनन्स करचें. विनंती करता तुमचे कडेन, विनंती फटकोन नाकाय आमचे सेंटिमेंट आनी आमकां इमोशनली फटांक करनाकाय. हेंच सांगून काळजांतल्यान सगळ्यांक तुमकां देव बरें करता.